टीचर तूक जाल्यार उडयता आसलो आनी हांव हॉटेल मेळ्ळा तूं कितको आसलेले थंयता आसलो राव गो तूं काल कितें येवना गोठा दुखताले तेच्या पर कितें येवना माय बाय पळय केस आगो ती ट्युशन चोवपा वयतली चोया होत्या चोया तेजे माय Koszalkaj tuci polon kalis e matraona Sopna moci puri sateli hatun koskot stubana Ranci gadi wok solok sotala unti kari wok la Moment taja burse pona bolle beler mati lancina Burse pona taja mona bolle beler mati lancina काटा वेली गोरवा सासूबाच्या दोतराक घुसपोर पुलिसाक शेबोर मेळ्ळ्या चेडवा पोचपी सासली खंय बेरवा 5 धांवोन गेली चेडवा आरे दोदीर
यादी कालेली कुसलेली कालवा काय बरं तो सर पिता बचत चढले कपन घेता वडला मुलीस डान्स करता सऱ्याच्या की बारा निघला दिवड वचत रावला पडले रिटाच्या कुई घरात नसला सोड जाता जोर गेला कोंबियाच्या आगात फुडले पावटी मोत मागो कायल्यार घरात फाटताची फोडाय रिटाच्या फारात त्याच्या मनात बी कोपला तो कितें करता फकत तुका लागून ताका लागून न्हय फुडें सगळें घडटा तें तुका लागून म्हाका लागून होय तुका जेवण दिलें सुरोबाईचेर लोकांचो मेळो दोळो आसा आनी म्हजो बॉस म्हाका विचारता अरे तूं तुजे घरकान्नीक रिकॉर्डिंग स्टुडियोंत रिकॉर्डिंग करूंक कित्याक हाडना काय म्हणून आनी हांवें ताका कांय प्रश्न केले तेन्ना ताणें तुजे तोंडाचेर थापड मारली जाल्यार तूं म्हाका सांग ताणें तुजे थापड कित्याक मारली बोट मारले आणि अरे चॉकलेट पे नाचलेले ते बरेच निघाले आणि आता काम असले तेव्हा तू सोडून आयलो माझी तू कितें म्हणटाय तुका लागून ताणें ताचेर झापड मारलो आनी सुण्या मातशें भितर काम करपाचें सापट कित्याक मला ते पयले जण जाय म्हाका बाबा जाला पूण नासता अशी गोरकार कशी आसा तुझे गोरकाने म्हज्या सारवार करून जावं तुझे गोरकान सोगले कशी गोरकार सोंपली नाव सांग मेलिशा कोस्टा कितली वर्सां जाल्या तूं हेड करूंक लागला हांव गेल्ल्या वर्सासून हेड काडून लागला आनी दुसऱ्या वर्सासून गेलें खंयच्या आदी हांव जायते हेडार नाचलाय कितलीं वर्सां आनी हांव तियात्रांनी आसतालें मारियो मिनेझीस कॉमेडियन सॅली जॉन डिसेंडवा जाय डायरेक्टर नाचला आतां ड्यू टू मुगे आमचे एकला कोण बिजनस आनी भुरगीं आसा आतां सो मातशें वर सकयल जाता पूण हांवें गेल्या वर्सासून हेड काडून लागला त्या दुसऱ्याक कितें मॅसेज दिवंक सोदता तो दुसऱ्याक इतली मॅसेज दिवपाक सोदता जाय जाण देवान जाय टॅलंट दिलो आसा सो तुमगे टॅलंटा बरो करून उपयोग करपाक आनी टॅलंट आहा तें दुसऱ्या मुखार तुमगे सादर करपाक कोणाक देव बरें करून सोदता तो देव सगळ्यान देव पयलीं देव बरें करूंक म्हणटा दोनया देवाक कारण देवान म्हाका टॅलंट दिली म्हूण आयज हांव हे मुगे कला दुसऱ्या मुखार दाखोवपाक पावलें तशेंच मुगे घरच्यान आनी निमाणें आमकां जो सपोर्ट कोताय आमगे कला मुखार व्हरपाक आमगे कावन्सिलर जावं आमगे प्रेजिडंट एंटनी बार्बोजा तशेंच आमगे तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा कारण तेम आदार दिले न्हू आमी जायत मुखार सरोंक पावले आनी आमी जायते बरें करूंक पावले देखून तांकां सगळ्या काळजांतल्यान देव बरें करूं आतां कोलवा आसात आनी आतां जसो कार्नवाल लागीं पावता तशेंच खेळाची तयारी लागीं जाता असोच आमचे मदें आसा एक बरोवपी दिग्दर्शपी बाबा नांव कितें तुजें पिटर फॉन्सेका कोल्हा कितलीं वर्सां जालीं तूं जमनी वयलो खेळ लागल्या म्हणजे 14 वर्सां जालीं आनी मुगे हें सदां बरें आसता लोकांक म्हाका करूंक काडला सो जायत फावट सांगताय लोक बाबा तुगे हेळ बरें आसताय सो तुगे आमकां हें जाय म्हूण आनी मुगे जायत फावटी जालोले लुगरा हेळ जाताय हे हेळ कित्याक लागून कोत्ता अशें दिसता हांव हेळ कोत्ता आमगे कोंकणी भास जिवी व्हरपा लागून आनी आदल्यान कितें ती कार्नवालाची परंपरा कितें कोण दवरली ती आमी कोण मुखार वचूं म्हण हो खेळ करूंक तुका कितलो दिसपेस असो लागता दिसपेस हय दिसपेस कितें दिसपेस म्हळ्यार 3 लाख सुमार जाय पडटा सो मागीर आमी कितेंय कोण कोण आमगेले स्पॉन्सर मातशें आमकां हेल्प कोन्न आमकां तें जाता आनी आमकां गोवोरमेंटाक आमगे तियात्र अकॅडमी थ्रू आमकां फाळक्यो मेळटाय
आनी आमकां आतां आमगेलो तियात्र अकॅडमीचो प्रेसिडेंट वेंटेन बार्बोजा आमकां जायतो असो आदार करता सो ताका हांव कालदान देव बरें करूं. हे खेळ करून तुका कितें फायदो जाता? म्हाका फायदो म्हळ्यार फायद्याय सांगचे तर खेळ करना पूण म्हाका कितें जाय जें हांव कोत्ता तें सगलें म्हगेलें मेकअप जालोलें म्हणजे म्हाका लॉस कोण आसता सगळे एक्टर बँड मुगे सगळे जे कोण मुगे आख्खे ग्रूप आहाय ते तांकां पेमेंट करून हांव क्लियर जालो म्हाका काय उरना कोंता हे आतां तूं खेळ कोत्ताय न्ही, हे गोंयच्या लोकांक तूं कितें सांगूंक सोदता? हांव गोंयच्या लोकांक सांगूंक सोदता तुमी हेड गांव गांवान तुमगे वाड्या वाड्यांनी घातचे आनी आमगेली कोंकणी जीत दवरची. हेड चलताय तियात्र चलताय म्हणून आमगे कोंकणी भास जीत आहा सो ना जाल्यार हेज्या मुखार कितें जायत म्हणून आमकां म्हणजे आमच्यान कांय जावं जायना जरी तर हेड आनी तियात्र बंद पडले जाल्यार. देव बरें करूं सर आनी ऑल द बेस्ट हे तुज्या कार्नावालाच्या हेळाक. तूं आमच्या मदें रावला आनी आमकां दोन उतरां सांगली म्हूण तुका काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू तुकाय थँक्यू. हांव सांग तुजें. म्हजें नांव रेचल फेर्नांडीस. हे हेळान आसून कशें दिसता? म्हाका हेळान काम करपाक पयलें समोर दिसता. हे हेळांत तूं कसलो रोल करता? हांव हेळा जॉयनाचो रोल करता तितून हांव बायल आसता आनी दुसऱ्या हितून इशिका आसता तिसऱ्या हितून निशा आसता. हो रोल करूंक तुका मजा येता, उमेद भोगता? चड बरें दिसता. आतां तूं मुखार कितें करपाक सोदता तियात्रांत बी भितर? हय तियात्र वचपाक सोदता. तुगे कॅरियर करता. चान्स मेळ्ळो जाल्यार हय. ओके ऑल द बेस्ट. वेलंडी बसता. हे हेळांत तूं कसलो रोल करता? हांव हें भुरग्याचो. भुरग्याचो. तुका भुरग्याचो रोल करूंक बरो दिसता? हय. आतां हेळाक लोक सायडीक आसता, तूं आबूज बी जाता केन्ना? नर्वस जाता? केन्ना ना. आतां तूं कितलेक आसा? 5th. खंयच्या इस्कॉलान वता? ऑक्झिलियम हाय स्कूल बेनावली. बेनावली. आतां तूं फुडाराक कितें खेळगडी जावंक सोदता आनी कितें? हेडगडो. खेळगडी कोंकणी स्टेजीचेर वचूंक सोदता. ओके.